श्री कृष्ण जय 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 श्री कृष्ण चलन सृष्टि लक्षणम जय श्री कृष्ण नमो नमः नमो नमः नमो नमः। गिरीश बोरकर बाय श्रुतीकडे मागता आमचे श्रद्धा माले हाका येवकार दिवचो बाय श्रुतीकडे येवकार दिवचो एक ल्हानशी आमची भेट। सगळ्यात पहिली दीपक आणि त्याच्या पुराय टिमीचे अभिनंदन करता। गेली 5 वर्सां हांव ह्या कार्यक्रमाक येता आणि 5 वर्सां जेन्ना सुरू जाल्ले म्हाका दिसता पयले फावटी 7 काय 8 कितें तरी एंट्री आयिल्ल्यो पयले फावटी आणि आता त्यो 30 काय कितल्यो जाल्या सारखे। सो कितले मोठे प्रमाणाचेर भुरगे हातून वांटो घेता हें दिसता। हांव तुमचे पुराय टिमीचे हे ऑर्गनायज करता म्हणल्यार अभिनंदन करता, म्हणून मुद्दम दीपकाचे कित्याक अभिनंदन करता, आमी सदांच इतली वर्सां जाली आमी नरकासूर स्पर्धेक आमी वतात, आमी व्हडले व्हडले नरकासूर पळयतात आणि आमचे जे युवक आसात ते सुंदर नरकासूर करतात, तांकां आमी तोखणाय करतात आणि बरें म्हणटात आणि तो एन्जॉय करतात। पूण तांणी एक विचार केलो की हे सगळें करता आसतना आमची भुरगीं खंय तरी फाटी पडटा। आमच्या भुरग्यां कडेन भरपूर कला आसा जी आमकां फुडें दिसता। आमची माणकुली भुरगीं आसा ती खंय घरा कडेन आपली कला आसून बसून ती यूज करपाक मेळनाशिल्ली, नाल्यार ती धाकटी प्रमाणाचेर खंय तरी एक नरकासुराची आकृती करून ताका दुसऱ्या दिसा जळयताले आणि तशी तातूंत ती समाधानी म्हणटाले। म्हाका दिसता दीपकान एक विचार फुडें हाडलो की ह्या भुरग्यांकूय एक प्लॅटफॉर्म दिवचो, तांचेय टॅलंट भायर येवचें, हाच्या खातीर एक स्पर्धा दवरची आणि जी स्पर्धा 5 वर्सां पयलीं सुरू जाल्ली तिजे आज इतलें मोठें स्वरूप जालां। म्हाका दिसता फुडल्या फावटी हाच्याकून मोठें स्वरूप आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटलें आणि ह्या भुरग्यांची कला आमकां ह्या हातून पळोवपाक मेळटली। म्हाका खूब बरें दिसता जेन्ना धाकटे धाकटे भुरगे व्हडलो नरकासूर करप म्हाका दिसता एकदां सोंपें आसता, पूण त्या धाकट्या नरकासुराक इतल्यो वायरी आनी ते ताशे आनी ते सगळे उदळ आमी पळयलो की एकट्याक उजोच पेटपाचो उजो काडलो तेन्ना। सो इतले डेलिकेट आणि मायन्यूट काम तांकां करचें पडटा। तांची हांव सगळ्यांची तोखणाय करता, फालच्यो दिवाळेच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आणि दीपका कडेन मागता अशेंच जे नरकासूर स्पर्धा ही ताणें दवरल्या ती मोठ्या प्रमाणाचेर घडोवन हाडची आणि आमच्या सगळ्या मुरगांवकारांक गोंयकारांक एक आपली कला सादर करपाक सगळ्यात पयलीं तुमकां आयज दिवाळेची परबी दिता। नरकासूर वधाच्या नंतर फाल्यां आमी आतां दिवाळी साजरी करतले, उजवाडाची दिवाळी, आणि त्या दिवाळीच्या पूर्वसंध्येनी नरकासुराची स्पर्धा आयोजीत करता। हांवें आयकलें दीपका कडल्यान की आपण 5 वर्सां पिक्यान नरकासूर करता आणि मुद्दम पळोवपाक यो, आणि खरें म्हटल्यार म्हाका खरें अजाप दिसलें की ज्या तरेन हांगा प्रेजेंटेशन जालां त्या तरेन पयलीं कौतुक करता दीपकाचें आनी ताचे डी कंपनीचे अभिनंदन। तांचें मॅनेजमेंट बरें आसा, आयोजन बरें आसा। नंबर 2 हांगासरले जे पार्टिसिपंट आसा तांचें कौतुक इतल्या खातीर करता की नरकासूर सुद्दां बदलपाक लागले। एक वेळ आशिल्लो नरकासूर एक वेगळ्याच साच्यान आशिल्लो, लोक भितर वताले आणि नरकासूर नाचयताले आणि कृष्ण ताका मारतालो, पण हळूहळू आमची
टॅक्नॉलॉजी जी आसा त्या टॅक्नॉलॉजीचो वापर करपाक लागले भुरगे आणि नरकासूर आणि कृष्णाचे ह्या युद्धान भितर आपली स्कील वापरपाक लागले, टॅक्नॉलॉजी वापरपाक लागले. हांगासरले भुरगे जेन्ना हांवें पळयले ते खरें म्हटल्यार इंजिनियर जितले आसतले त्या इंजिनियराचे क्लासाचे भुरगे. म्हणजे कशें हायड्रोलीक नरकासूर करप, कशें हात पाय हालप, कशें अचानक तातूंत भितर नवीन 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 प्रयोग करप आणि ताका एक रंग हाडप. म्हाका दिसता गोंयान हो जो उत्सव जाता भारतान नरकासूर म्हणटा तो खंयच ना. दिवाळीच्या पयले रातचो अख्ख्या भारतान भितर गोंयान एकच कडेन नरकासुराचो वध जाता आणि हळूहळू तो ट्युरिस्टीक आकर्शण जावपाक लागला आणि म्हणून लोक दिवाळी साजरी करपाक गोंयान येतात. बाकी नरकासुराच्या संदर्भातली काणी बिणी सगळे आसा ती सगळे तुमचो हांगसरलो सूत्रधार आणि हो सांगतलोच. पण कौतुक इतले खातीर दिसता की हळूहळू भुरगे ह्या हातून भितर इनवॉल्व जातना आपल्या टॅक्नॉलॉजीचो वापर करून आपली भितरली स्कील दाखयतात. हांव तुमकां सगळ्यांक परतून एकदां फाल्यांचे दिवाळेचे परबे दिता. सकाळी फुडें अभ्यंग स्नान करून आमी ब्रह्म मुहूर्ताचेर, खरें म्हळ्यार ब्रह्म मुहूर्त आसता तो, ते न्हांवप सकाळी फुडें कित्याक तेंय सांगता एक मिनटान. हरशीं न्हांवपाचें आमी सदांच न्हातात, न्हांवप कांय वेगळें ना. पण आमच्या आंगान भितर आयचो जो दीस आसा तो अमास, कार्तिकेची जी अमास आसता ती नरक चतुर्दशी चतुर्थी मागीर अमास लागता. त्या दिसा आमी म्हणटात देव उठ्ठा. चातुर्मासान जे देव न्हिदिल्ले आसता तो देव जो आसा तो फाल्यां उठ्ठा आणि आमी ताका चड व्हडल्यान उलो मारता कार्तिक हाजे दिसा, दिंडेच्या तुळशी लग्नाच्या दिसा गोविंदा म्हणटात आणि चिरमले मारून उठयतात. पण उठले बरोबर देवाचेय बीन मागीर ते सगळे स्नान बी आसता तशेंच आसता. तर उठणे लावून जे आमी न्हातात ते उठणे ते ब्रह्म मुहूर्ताचेर, सकाळचो जो मुहूर्त आसता 4:30 ते 6 ह्या मुहूर्ताचेर आमी पयलीं उठतात आणि त्या मुहूर्ताचेर आमी पयलीं तिळाचें तेल घेतात आणि ते तेल लायतात. पयलीं तकलेक घालतात, मागीर मानेक लायतात, मागीर फाटीक लायतात, मागीर हाताक लायतात, पोटाक लायतात आणि शेवटी पांयाक लायतात. अर्दवर ते तेल दवरतात आणि ताजे नंतर मागीर आमी ते उठणे लायतात. ते उठणे कित्याचे आसता? दूध, बेसन, लिंबू आणि बाकीचे हळद घालून ते जे उठणे केल्ले आसता ते उठणे हांगा लायतात. ताका आयुर्वेदीक हें आसा, मान्यता आसा की तातूंतले आपल्या हातूंतले आंगातले डिटॉक्सिकेशन करपाचे पावर त्या उठण्यान आसता आणि मागीर तुमची त्वचा जी आसता, स्कीन चडशे हातून ती ताका ग्लो येता, त्याच बरोबर डिटॉक्सिकेशन जाता. आणि हे सगळें करतना तिसरो पावंडो आसता तो कोमट उदकान न्हांवपाचो, दुगदुगीत त्या उदकान आमी न्हातात. ताका एक शास्त्रीय कारण आसा आणि आमकां एक तरी दीस देवा धर्माच्या नांवान तरी आमी आमच्या आंगातलो जो मळ आसा, चिखल आसा तो काडुया आणि उजवाडाचे दिवाळेक आमी फुडें वचुया आणि आमच्या घरान भितर उजवाड घालुया, आमच्या ह्या शरिरान भितर उजवाड घालुया आणि आमी ह्या रोगा पासून पयस वचुया. हे ताजो फाटलो उद्देश आसा. म्हाका दिसता हे आमी करतले, भुरगेय करतले, मागीर न्हिदात, म्हणजे रातभर जागरण केल्लें आसता.
प्रोग्राम ऑर्गनायज केलेलो आसा बऱ्या भाशेन तेंच्यांनी नीट प्रमाणे वेल ऑर्गनायज म्हणटा तसो तेंची आख्खी टीम जेका ते सदांच दिपक म्हणटा डी कंपनी सो अशी तेंची टिमीक हांव खूब खूब परबी दिता कित्याक बऱ्या भाशेन तुमी ऑर्गनायज करपाक केल्लो आसा कॉंग्रेच्युलेशन तुमकां सगळ्यांक त्याच प्रमाणे आमचे दोनूय जजीस हांगा आसा आमचे प्रेस भाव जे आसा आनी तुमी सगळे जाण चड टायम घेयनासतना मुद्दाम सांगपाक सोदता म्हाका दिसता आख्ख्या गोंया भितर मिनी नरकासूर कॉम्पिटिशन जे स्टार्ट केलां म्हाका दिसता ते दिपक नायकान आनी म्हाका दिसता 2021 हे तेणें स्टार्ट केल्लेलें तेजें इंटेंशन इतलेंच आसलेलें की मिनी नरकासूर जे तेणें स्टार्ट केलें ते भुरग्यांक खंय तरी तांकां आपली कला दाखोवपाक लागून आनी तांकां खंय तरी एक प्लॅटफॉर्म मेळपाक लागून तेणें हें मिनी नरकासूर स्टार्ट केल्लेलें बट आयज हांव मुद्दाम दिपक तुका सांगपाक सोदता कित्याक आयज हांव म्हाज्या ऑफिसान आसलेलो सड्याचेर आनी खुबशे ग्रूप हांगा पयले आनी तुजे मुद्दाम काडून पयले आमचे सड्या वयले बोगद्या वयले जेटी वयले बायणाचे जे म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक आसा तेंच्यांनी एवरी इयर ते कितें करताले व्हडले नरकासूर करताले म्हळ्यार कॉम्पिटिशनाक व्हरपाचे सारके नरकासूर ह्या फावटी तेंचे आतां कितें जालें डबल जालेलें आसा व्हडलो नरकासूर आसा तो आसात तेज्या बरोबर तेंच्यांनी मिनी नरकासूर स्टार्ट केल्लो आसा आनी हे मिनी नरकासूर तुज्या कॉम्पिटिशनाक लागून आनी ते लोक आतां सगळे जाण आमचे आख्खे जाण ते मिनी नरकासुराक लागून 1-2 आतां तेजे भितर कितें जाल्लेलें आसा तेवूय नरकासुराक स्पॉन्सर दिवचे पडटा आनी ते मिनी नरकासुराकूय दिवचे पडटा सो तुवें खंय तरी आमकां त्रासान घातलेलो आसा सो आयज आमचे सड्याच्या भागान 2 भाशेचे नरकासूर जावपाक लागले व्हडले ते जातात आनी त्या प्रमाणे मिनी नरकासूर जे हे कॉम्पिटिशनाक येयला आतांच आमकां भाऊ सांगतालो काय म्हाका दिसता शैलू सांगतालो दिपकाक कानान कित्याक फुडल्या वर्सा तेणें खंय तरी हेजेर बंदी घालची म्हणून आनी जे व्हडले हे मिनी नरकासूराक आतां सगळे व्हडले लोक पार्टिसिपेट जाता तांकां एक एज लिमीट दवरची 18 वर्साच्या सकयलूच लोकांनी पार्टिसिपेट जावचें म्हणून आनी खरें आसा तेजें म्हाका दिसता सारकें आसा कित्याक म्हाका दिसता यंगर जनरेशन न्यू जनरेशनाक एका भितर पार्टिसिपेशन चड जावचो आनी तांकां एक्सपिरियन्स मेळोनी सो आमचे व्हडले भुरगे ते आसात ते व्हडले नरकासूर करतात बट आमचे जे ल्हान भुरगे जे निकती तयार जाता जे आमी सेकंड फळी म्हणटा तांकां हेजे भितर ऑपॉर्च्युनिटी मेळची अशें म्हाका दिसता आनी परत एकदां हांव दिपकाक खरेंच कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक बरो शो कित्याक आमी नॉर्मली पळयता कित्याक कोणी एक कसली स्पर्धा ऑर्गनायज करता या प्रोग्राम ऑर्गनायज करता बट ते कंटिन्यू धरपाक इट इज व्हेरी डिफिकल्ट बट आयज खंय तरी दिपकान आनी तेज्या आख्ख्या टिमीन डी कंपनी टिमीन जो 5 वर्सां जालो कंटिन्यूस मिनी नरकासूर घडोवन हाडलेलो आसा तेज्या लागून दिपकाक खरेंच कॉंग्रेच्युलेट आनी असोच ताका दामबाबाचो आशिर्वाद आसून अशें ताणें फुडें कंटिन्यू दवरचो मिनी नरकासूर इतलें सांगून परत देवा कडेन मागता जशे आमची डी कंपनी सदांच आमच्या फाटल्यान रावता म्हणून हो कार्यक्रम सक्सेस जाता जेन्ना पयले फावट हो कार्यक्रम केल्लो मिनी नरकासूर तेन्ना प्रेसान म्हाका विचारलें इलेक्शन वर आसलेलें इलेक्शन इयर आसलेलें म्हाका विचारलें की बाबा हो तुमी कित्याक लागून करता एक पॉलिटिकल स्टंट काय म्हणून की आतां इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करपाक बी जाय म्हणून तूं हो कार्यक्रम करता पण हांवें सांगलेलें ताका की आमी जे कार्यक्रम करता ते काय पॉलिटिकल स्टंट ना अजून बघून आमी 2-3 कार्यक्रम करतात ते कंटिन्यू करतात आणि जसो आमचो क्रिकेट टुर्नामेंट हांव 19 वर्सां जाली क्रिकेट टुर्नामेंट करता आमी श्रावण महोत्सव करता 11 वर्सां जाली श्रावण महोत्सव करता आणि ह्या मिनी नरकासूर स्पर्धेक म्हाका दिसता आतां हे 5वें वर्स जाल्लेलें आसा आनी हे सगळें तुमच्या आदाराचेर सक्सेस जाता आमी जेन्ना फर्स्ट घडोवन हाडलेलो तेन्ना फक्त 11 पार्टिसिपेंट येयलेले फक्त वास्कोचे ते आमी जबरदस्ती कोणाक राय तुमी याद करा म्हणून सांगलेलें पूण जशें जशें दीस एक वर्स जाता आमचो हो ही स्पर्धा आमची वाडात आसा आणि ही स्पर्धेक म्हाका दिसता हे फावटी 32 जण पार्टिसिपेंट येयलेले आसा हांव खरोखर तुमच्या सगळ्यांच्या मनांसून देव बरें करूं म्हणटा समज तुम्ही आमच्या ह्या कार्यक्रमाक पावना जाल्यार आमची शोभा वाडना आणि चडांत चड हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हणजे कंपनी डी कंपनी जे सतत म्हाका दिसता जवळ जवळ आतां 15 दीस जाले ते एक मिटींग घेतात आणि म्हाका फक्त हांगा गेस्ट म्हणून आपयलेलो आसा सगळे तेंच्यांनी केल्लेले आसा सगळे श्रेय आमचे सगळे कार्यकर्त्यांक वयता आणि चड काय उरना आयच्या पयले फावट आमचो अध्यक्ष आमच्या मदीं पयलेलो आसा आनी तो म्हणटाच की हे बारीक नरकासूर पण खर्च खूप जाता तुम्ही प्रायस कितलो दवरला काय म्हणपाक 11,000 प्रायस दवरला म्हाका ताका 11,000 सुबेज तुमकां खर्च जाता आसलो हे करपाक लागून तरी आसतना तुम्ही उमेदीन हांगा येताच
ती उमेदूच म्हणजे पैशाक लागून किंवा प्रायजाक लागून तुम्ही येना, तुम्ही उमेद दाखयता आनी हांगा जे बाणकुले भुरगे आसा पळय ते म्हाका दिसना आनी खंयचे रातचे लेट रावूंक शकना आनी ते हांगा जमतात आनी ते कार्यक्रम घडोवन हाडटात. तुम्ही सगळे जाण येयले म्हणून तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता आनी मागीर तुमकां सोंपयता. देव बरें करूं. रेडी आसा? ओके. जजीस रायझिंग यूथ ऑफ वास्को, त्याच्यानंतर मारुती बॉयज आणि रेडी रावचे 5वे नंबर. येवजण आसा सर्त क्रमांक 4. परीक्षकांनी नोंद घेवची. सर्त क्रमांक 4. फ्रेंड म्हणून सांगता, सकाळी फुडें तुम्ही न्हायात, बरे सुटसुटीत जायात, सगळे हे करात, आपले डिटॉक्सिकेशन करात, फोव खायात, मागीर जाल्यार न्हिदात थोडे वेळ, मागीर काय प्रॉब्लेम ना. एक जाणट्यांचो एक म्हण आसा, आमी जितले करतात ते धर्माक अनुसरून करतात, एक ट्रेडिशनल हे करतात. तो आकाश दिवो लायता, आकाश दिव्याचे कॉम्पिटिशन आसा. आकाश दिवो हो एक प्रतीक आसा आमच्या जाणटेल्यांक दिवो दो. आमचे जाणटे जे मेल्ले गेल्ले आसा तांच्या खातीर एक अमाशेचो तो त्या हातून भितर दिवो लायल्लो आसता. तो दिवो ताका वाट दाखोवपाक आनी त्या वाटेचे आमी प्रतीक म्हणून एवरी इयर तो आकाश कंदील आमच्या दारांत ते लायतात. त्याच बरोबर येणाऱ्या लक्ष्मीक तो उजवाडाचे प्रतीक ते येवचे म्हणून. कारण जेन्ना समुद्र मंथन जाल्लें त्या समुद्र मंथनांतल्यान जेन्ना घुसळ जाली आनी घुसळ जावन जेन्ना ती लक्ष्मी आयली, तो लक्ष्मीचो जो दीस आशिल्लो तो परवा म्हळ्यार फाल्यां एक्चुअली. आणि त्या दिसा लक्ष्मी आयल्ली म्हणून आमी लक्ष्मीचे पुजन करतात. आणि त्या लक्ष्मी पुजन त्या वेळापासून आतापासून प्रतिकात्मक ते तशेंच चालू आसा. म्हणून सगळ्यांचे कडेन मागता हे सगळे सांस्कृतीक धरोहर आसा तिका शास्त्रीय सायन्स आसा ताका ओगीच न्ही. ते आमी देव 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 हो सनातनी, पण प्रत्येक आमची गजाल आसा ती सायंटिफिकली प्रूव्ड आसा. आणि आमी ते भायले लोक करता आणि आमी करना. आमकां दिसता ह्यो सगळ्यो आमी वेवस्थीतपणे करपाक जाय, जेणे करून आमच्या आयुश्य आनी आरोग्य आसा तें बरें जातलें आणि बरो एक समाज घडटलो. हांव सगळ्यांक तुमकां परतून एकदां दिवाळीच्यो उलवलीत परबे दितना सगळ्यांच्या घरांत सुख समृद्धी येवची. ती लक्ष्मी येवपाक भायर सरल्या की फाल्यां पावतली परवा. ती सगळी तुमच्या घरांत येतली. दारां बिरां बरी उक्ती दवरात. त्या 4 पणट्यो खऱ्योच पणट्यो पेटयात. नाजाल्यार लायटीचे पेटोवपाक बी वचनाका, नाजाल्यार मेणवाती लावपाक वचनाका. पणट्यो पेटयात, तिळाचें तेल घालात आणि 5 मिनटां ते रांगोळी काढून त्या तिळसांचे एक लक्ष्मी पुजनाचे मुद्दम ते बसांनी पळया. तुमकां जर फिलिंग जर येना, म्हजी आत्मात काढात, तुमकां जर फिलिंग जर येना जाल्यार हांव सांगता त्या पिड्ड्याक फुडले वर्सा मागीर परत म्हाका आपयतले तेन्ना तुमी सांगात तुवें सांगिल्लें तितलें रॉंग सांगिल्लें म्हणून. ह्या फाटी करात. आनी म्हणून त्या पणटेच्या निमतान 4 पणटेकारांक तरी गिरायक जातलें. ते पणट्यो मातयेच्यो ताज्या घरांनी उजवाड पडटलो 2 रुपयां भितर. ताज्या घरांनी भितर एक दिवो पेट्टलो. आणि ते करपा खातीर हे सण असतात. हे सण हे इकॉनॉमी म्हणटा ताका बाजारपेठ. ती बाजारपेठ आमी सगळ्यांनी छाटून दवरिल्ली आसा, करून दवरिल्ली आसा. आणि हो दिवाळीचो क्षण आमी सगळे साजरो करूया. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं.
देव उठपाक विसरला म्हणजे हांवें गोविंदा म्हणपाक काय हरकत ना. सगळ्यांत गोविंदा.